प्रितीच्या भावभयणीनो, फादर राहुल कोलासो ह्या आमच्या यादनीक बाबाक आमचो निमाणो आदिवस दिवंक आमी हांगासर एकठांय जाल्या. हे मिसाचे भेटेंतल्यान कितें भाशेन आमी ताका आदिवस दिता, कित्याक पाद्री कसो मिसाची भेट ताणें समोर उमली, देवाचें उतर पुरगोटलें आनी जेजूचें सुर्गींचें राज संवसारांत स्थापूंक बारी तो वावुरलो मोरो पर्यंत. आयज मिसाची भेट ताच्यांनी समोर उमूंक जायना, पूण ताच्या नांवान ताचे सांगाती पाद्री भाव आसात, आमी बी आसात. तरी मिसाची भेट समोर उमतना आमचो भावार्थ आमकां दाखोवड करता की जरी कूड ताची हांगा आसा, ओतमो देवा लागीं आसा. आमचो निमाणो जागो देवाच्या राज्यांत, स्वर्गा राज्यांत, देवाच्याच गोपांत. फादर राहुल ह्या वेळार देवाच्या गोपांत आसा. आमची मागणी ताचे पासत ह्या मिसांतल्यान आमी चालू दवरुया, उदीक करून ताच्या गोरच्या पासत बुजवण तांकां मेळूंक, आमच्या पाद्री भावांक सुद्दां, आनी आमी संगोट ह्या वेळार ताच्याच मानाक हे मीस समोर उमून ह्या मिसांत आमी वांटो घेवंक तयार जावया. सुरवातेक आमी गायन गायतले. गायनाचो अंक A15, A15. मनशां खातीर मनशां मोदलो, वर्त्या देवान निवडलोलो, भितर सोरता यादनीक आमचो. नोमान देव मोन्यार्या, वैभव मोहिमा वर्त्या देवाक. नोमान देव मोन्यार्याक, वैभव मोहिमा वर्त्या देवाक. भयणीनो आनी बाबानो, थोडीं उतरां आतां आनी नोईन निमाणी. पयलें उतर फादर राहुल आमचो भाव राती सोंपलो, ताका सिमनारिन्सान हांव ओकोता. आमी बरोबर भितर सरलेले. हांव पाद्री जावन पयलेंचो रोस म्हजें सिमनारीन, आनी तो सालिगांव सिमनारीन आपलें शिकोप कोबार करून थंय आयिल्लो. 5 वर्सां सुमार आमी बरोबर सिमनारीन जियेल्या. We spent about 5 years for the sake of sisters who find difficult in Konkani. I'll express a few words in English. So we knew each other from the seminary. And that time our rector also was a person from Veli. So his companions affectionately used to ask, Kit kotre velekar tumgelo reitoru? So kind of tone which Veli people speak. Knowing him from that time, one thing which I can say about Father Raul, he was very simple, very humble, and very unassuming. No airs to put on, he was his natural self. In seminary he lived like that, in parishes he worked like that. He left the parish, he went away. The quiet God who looks at all of us, we pray that he may reward this great soul who worked for the church. The second word is for the doctors, sisters, nurses who cared for him here in this house and in the hospital for the last 3 months. Father Raul came here on 29th of June. 19th of October he passed away, almost 4 months minus 10 days. And when his condition after all tests here, though they had been done before, showed
that recovery is going to be very difficult. Doctors at JMJ Hospital, especially Dr. Ryan, said, Father, we'll take care of him. And sister who is here, Sister Velankani, said, Father, don't worry. So from that time we thought we will keep him here. We had made all arrangements to take him to Shantia Vedna. We spoke to the sister in charge. Bishop spoke to her. We said, anytime we'll bring him there. But with this assurance of the doctors and the in charge of the hospital, we said we'll keep him here. So 4 months, Father Rahul was a very peaceful patient. Never disturbed anyone. The sisters and the nurses were very obliging and helpful. And the doctors under Dr. Railin and the administrator, Sister Velankani, took great care of him. I would like to thank them sincerely for their dedication and application. And just now Bishop phoned to say, please convey also my sincere gratitude, appreciation to all the doctors in the hospital, to all the sisters, to all the nurses, to all the attendants who looked after him in the rooms, for all that they have done for him. So I would like to convey also on the part of the Bishop all that he felt for him. I would like to thank also people of Seolim Parish. Father Clifford is here, acting father in charge, parish priest. His committee members are here. They have taken great interest and they have been involved very much in his condition, in his situation, and in his all maintenance here. Regularly they have been coming here, seeing to his needs, especially seeing to the attendants who would come, who would look after him day and night. So they have been doing all this materially, organization, financially, with the family, they are working together. So I would like to thank them also for all the concern and thank the attendants. Sylvester is here, Delphine has come here. There are some who have not come from Seoli. 2-3 people used to come to make shift. Samir was here, he went away after this news. So I would like to thank them for the great care and dedication every minute, day and night they gave to Father Rahul. I think with this we will start the Mass. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन जो आसा जो आसलो सदांच आसतलो ह्या बऱ्या मोगाळ जेजूची कृपा आनी शांती तुमचे सवी आसूं. ही मिसाची भेट आमच्या याज्ञीक बाबा राहुलाक फायद्याची जावं आनी आमकांय कृपे बरीच जावंक आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून घेवन ह्या वेळार दोनया देवा लागीं भोगसणे मागुया. बरोबर देवाचे काकुतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सर पुरयता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारूंक बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या वासोत घेवन सुद्दां मरे सगळ्यो दोतांनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. मोगाड बापा, राहुल तुज्या चाकराक ह्या संवसारांत याज्ञीकपणाचें मुणयारपण दिवन तुका बरें दिसलें. ताका आतां स्वर्गार मोहिमेवंत करून त्याच मुणयारपणाचें इनाम दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पळय सांगता जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. जाणवायच्या पुस्तका वेलें वाचप. प्रमाणीक मनशाचे आत्मे
देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिश्यांच्या दोळ्या मुखार ती मेळोली दिसली. संवसार सांडून प्रमाणीक मनशांक गेली. तें एक नोस्ट दिसलें आनी तांचें मरण ताचो सत्यानाश म्हूण ही पिशी समजली. पूण ती आपली शांत आसात. मनशां मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताचे भरवशान भरल्यात तांचीं काळजां थोडींच दूख सोंसून. खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी तीं आपणाक मानवतात म्हूण तांकां कळून आयलें. भांगार उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासलीं आनी होमाजाच्या अपूर्ण कोशी तांकां मानून घेतली. तांचेर पातयेतात ती हें सोत सोजमोताली. ताका विस्वाशी ती ताचे सवे मोगान जियेताली, कित्याक ताणें विंचून काडलोल्यांक कुरपा आनी काकळूत मेळटली. देवाचे उतरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुका म्हजो आत्मो उबारता सोरेस्परा म्हज्या देवा. तुका म्हजो आत्मो उबारता सोरेस्परा म्हज्या देवा. तुजी काकळूत विसरून नाका सोरेस्परा. तुजो पुर्विल्ले काळाचो मोग मनान दवर. तुजे बोळेपणा खातीर सोरेस्परा माई मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब. तुका म्हजो आत्मो उबारता सोरेस्परा म्हज्या देवा. म्हज्या काळजाचे हुस्के हळू कर. म्हज्या तोळमळ्यांतलो म्हाका निवार. म्हज्या आट्या विट्यांचेर दिश्ट घाल. म्हजे कोश्ट पळय आनी सगळीं म्हजीं पातकां भोगोस. जबाब. तुका म्हजो आत्मो उबारता सोरेस्परा म्हज्या देवा. म्हजो जीव सांबाळ. तांच्या चोपक्यांतलो म्हाका निवार. तुका शेरोणां येता. म्हजो विस्वास निर्फोळ जावन दिवं नाका. नेणटुवायेन आनी प्रमाणीकपण म्हाका सांबाळूं, कित्याक हांव सोरेस्पोर तुजेर पातयोन आसा. तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. सगळीं गायन आमी गावया. गायनाचो अंक B8. 14वो श्लोक आमी गायतले. 14th verse. Sorvesporak, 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 soy soy. Sorvesporak, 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 soy soy. Jesu punorjivon pohortu, तुझुत्रा नाम का जीवन कर. जेसु पुनर्जीवन पढ़तु तुझुत्रा नाम का जीवन कर. सर्वेस्परा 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 सोय सोय. सर्वेस्परा सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा सुमिया. जेजू पावलो तेन्ना लाजराक फोंडांत घातल्यार 4 दीस जाल्ले. बेतानिया जेरुसलेमाक लागींच आसा. सुमार 3 किलोमिटरांची वाट आनी जायते जुदेव मारयेक आनी मारताक ताच्या भावा पासत पाचारूंक आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकून मारता ताका मेळूंक गेली. पूण मारिया घरांत बसून रावली. मारतान जेजूक म्हणलें, सायबा तूं हांगासर आसलोय जाल्यार
म्हजो भाव मरचो नासलो आनी आजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागशी तितलेय देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हणलें, तुजो भाव नव्यात जिवो जातलो. मार्तान ताका परत म्हणलें, तो निमाणे दिसा पुनर्जिवंतपणाच्या समयार नव्यान जिवन जातलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका परतिपार केलो, पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो, आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. हें तूं सत मानताय? तिणें ताका म्हणलें, वय सायबा, संवसारांत येवचो आसलो तो अभिशिक्त देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सत मानतां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाचें न्हू. जेजू म्हणटा, पुनर्जिवनपण हांवूच. आनी राहुल आमचो भाव जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचो सेवक जालो. बावतिजमांत जेजूच्या पुनर्जिवनपणांत वांटो घेवन सासणाच्या जिविताक तो ह्या संवसारांत येतना तयार जालो. भाग्योन पावलो भाशेन तो म्हणटालो, धांवची आसा ती वाट हांवें धांवन काडली, म्हज्या इनामाक हांव रावतां. हो इनाम घेवंक तो आज ओकालच्या दिसा बापाच्या घरा पावला. मरण फुडें आमकां मनीस कशी आमचो घरचो ना म्हूण दूख भोगता, पण राहुलाक, आमची आत्मीक भावाक, तो रावतालो आनी बापान ताका भासायल्लें बावतिजमा दिसा तें जोडून गेला. पिरायेन जाणटेपण मेजिनात, पूण जानवायेचें पुस्तक आमकां म्हणटा, बरो मनीस, प्रमाणीक मनीस हेंच की आमचें म्हातारें केंस, धवे केंस. बरेपणाच्या गुणांनी ताणें आपलें जिवीत सांडलें. जेजूच्या पुनर्जिवनपणांत वांटो घेवंक देवान ताका तयार केलो. जेजू खुर्साचेर उमकोळटना आपले दुखीची बोवाळ करूंक ना. तेच परी राहुलान आपल्या जिवितांत एकांकराची पिडा जाली तेन्ना, आपली दूख पडटा तेन्ना बोवाळ करूंक ना. सांगतालो केन्नाय दुखता मातशें. जेजू भाशेन कुर्साच्या पोलोंगार थावन जेजून म्हणें, बाबा ताका भोगोस ते कितें कोत्तात तें नकळत. हेंच मोन राहुलाचें जालें. बोगसणें दिलें आनी बोगसणें दिवंक जेजूचें एकूच मोन म्हळ्यार ती सगळीं एक जावंक. पिडेन पासून आसतना राहुल आमचो भाव आपल्या फिरगोचो हुस्को धरून जियेतालो. आपूण नासतना फिरगोजेन कितें जाता हें कितें करूंक जाय हो ताका हुस्को आसलो. जेजून बापाच्या मोगा खातीर सगल्याक वैखात दिलो. राहुलांत बिस्पांत मागलेले पावटी ना म्हणून आसतना रावंक ना. उदारपणांत जेजू पुनर्जिवन जेजूक परगटूंक ताजे लागीं मागता थंय तो गेलो. जेजूशी जायतीं जाणां येतालीं. आमचे आत्मीक भावा सुवें जायतीं भाव भयणां येतालीं. न्हयच क्रिस्तांव दुसऱ्या धर्माची पर्यंत ताका भेटूंक येतालीं आदार मागूंक. ल्हानांक धाकट्यांक ताणें केन्नाच पुरो घालूंक ना. न्हाल्लें तांतल्यान पर्यंत ताणें काडून दिलां. कितलींच फावटी आतां दुसऱ्या धर्माची भाव भयणां येतात, आमकां फादर दितालो, आमच्या आदाराक पावतालो. उदार काळजान तो जियेलो. जेजू बऱ्या घोड्याचो
तो नीज मोगी आसलो. ब्रेवियार ताणें चुकोवंक ना. ब्रेवियार सदांच तो करी. पुनर्जीवन जेजूचो उपकार जावंक ताज्याशी पांयाशी बसतालो. आपल्या यात्निके जिवितांतलो पुनर्जीवन जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक उर्बेन ताची तयारी करूंक बावतिजमांतल्यान पयस सभेन भितर काडली. पिडेस्तांक सवें कुमिया वांटूंक पेखोणेची मागणी दिवंक तो उदार जातालो. तूं वच ना, ताचेशी कोण येना जाल्यार आपूण तयार जातालो. दुसऱ्याक धाडिनासलो. मिसाची भेट भेटोवन पुनर्जीवनची सूख तो दुसऱ्यांक म्हणटालो. आपल्या उलोवपांत शिकोवणेंतल्यान प्रवादीक ताळो उबारून पुनर्जीवन जेजूचे गोवाय जावंक तो शिकयतालो. होच पुनर्जीवन जालो जेजूच्या मोहिमेन तो भितर सरून गेला. सुपूर्णायेन ताका बापाची वेंग फावो जावंक ह्या मिसाचे भेटेन मागुया. दाना तयारी वेळार गायन आमी गावया. गायनाचो अंक C7. बापा काकलुतीन पडे. C7. बापा काकलुतीन पडे Iso punost manun ge pavam kani pelia sovos kai di melolia hi kals tu kabetoitau ani he प्रार्थना करतां तुझी कोण वाडाय देवोय सोमेस्ता स्वर्गार पावोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपया देवा पाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सोर पदवेदा देवा, राहुल तुज्या यात्निकान जेजूच्या गोड समोरुमले. ताचें जिवीत आमकां ह्या गुटांतल्यान मेळो अशें केलें. हो योद तुका भेटोवन ह्या तुज्या चाकराक जेजूच्या मोहिमेमोंत मुखामोड पडूंक आनी देवीक जिविताची संपूर्णायेन तो दादोशी जावंक ताका फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सरखाणी आनी सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरण आमच्या पातकांक फावो जाल्ली शिक्षा, तरी तुजे कोनवाडायेन जेन्ना पातकाक लागून मरणाच्या घासांक आमी सांपडटा तेन्ना जेजू क्रिस्ताच्या चोयतान आमची सरवण जाल्या देखून ताच्या सांगाता नव्या जिविताक तूं आमकां आपयताय. ह्या पासो देवता आनी भोगता सांगाती प्रितोमे निरोंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powietrz, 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 dolbaranco sorves porto,
स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान स्वर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पराची नावी येथा ताका सोय सोय स्वर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्यानी सासणी कोर्राचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. सुम्या जेजू तुझें मरण आमी समरमता. तुजें जिवनपण परगट्टा. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडणीची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकराची फादर राहुल हाची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरो वंसो धरून मेल्यात ती आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, बागेवन सुसे तिचो पोती सांगाता, बागेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत. त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता
तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सुरंगीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवण राजे क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वाशान रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्पाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी जे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पातोक काडटा ती. शिडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांक शिवूंक वेदना गायन आमी गायतल्या. गायनाचो अंक D13 D13 जेजू बोऱ्या गवळ्या. जेजू बोऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक बोल्या सुर्गीतावन देवलोय सोदूंक महाकायलोय पोळे हांव ती शेळी तुका चुकोन गेल्ली तुजे थाय वर म्हाका पयसो रूंक सोदनाका. फादर राहुलाच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक आमी आर्गां दिवया. आनी ह्या वेळार तो आपलें जिवीत देवाक समर्पिता. तर ताचें समर्पण कशें हें गायन दिनवासनेच्या मनान आमी गावया. गायनाचो चेल्यार अंक Q5. बापा मोच्या मोगाळा बापा मोच्या मोगाळा मोचें जिवीत तुज्या हातांत सोडटा. तुका मानता तितलेंच कर म्हूण मागता. कितेंय करशी तुजो उपकार मानता. सगल्याक तोयार सगलेंच मोगान घेता. बापा मोच्या मोगाळा बापा मोच्या मोगाळा बापा मोच्या मोगाळा बापा मोच्या मोगाळा. उबी रावया. प्रार्थया. भोव दोयाळ बापा, राहुल तुज्या चाकरा याज्ञिकाच्या हातांतल्यान सासनीक जिविताचें जेवण साबार पावटी तुज्या भुरग्यांक मेळ्ळां.
ह्या जेवणा पासत आनी ताच्या आत्मीकपणा पासत तुका आमी आयच्या दिसा दिन वाचता आनी त्याच सासणीक जिवीत मोहिमेन ताका भोगून दी म्हूण व्हडा भरवशान तुज्या लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पळयता देव बाप आनी पूत आनी पयदोत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. एक घडी भर बसूया. फादर लेवनादान कांय उद्गार मिसा पयले केल्यात. हे उद्गारान दिनवास म्हजेय हांव कोत्ता. ताका आमी पयले स्वातेर देव बरें करूं म्हणटा. ह्या फाटल्या सुमार 4 म्हयन्यांनी बरो जबाबदारीन ताणें आमच्या यात्नीक भाव राहुल आसवे हुस्को दाखयलो. आमचे दिनवास आमच्या अभिस सायबाक फिलिप नेरी फेर्रोंक ताणें कितलेच फावटी फोन करून कितें करुया कशें करुया फादर कसो आसा ही खबर घेतली. ताका आमी दिनवासता. ह्या घरांत आनी हॉस्पिटलांत वावर कोत्तेऱ्या दोतोर सिस्टरींक आमचे नर्सांक आमचे नर्सींक आमचे दिनवास. मोगान तांणी आमच्या भावाची सेवा केल्या. आमच्या शिवोलच्या फेरगोजकारांकूय आमी दिनवासता. जायत्या जाणांनी मागण्यांतल्यान आमचे यात्नीक भावाचे कोश्ट उणें जावंक मागणें केलां. आमच्या फाब्रिकाच्या मेंबरांक आमचे दिनवास खेरीत भाशेन आमच्या नांवान आनी आप खोशेन ह्या फाटल्या म्हयन्यांनी फादराची अदीक लागशिल्ल्यान खबर घेवंक मांडावळ करूंक वावुरतल्या एलिसनांक आमचे दिनवास. आमचे खास दिनवास डेल्फीन, आमचो लुसियो, बेलार्मीन आनी सिल्वेस्टर जाच्या हातांतल्यान फादर बापाच्या घरा पत्तलो. मोगान ताणें ताजी सेवा केल्या. गुणगुणूंक नात आपुरबायेन खुशालकायेन ताणें ताजी सेवा केल्या. सिल्वेस्टर डेल्फीन ताजी फकाण कोत्तालो आनी फादर निमाणो वेळ पासून फकाण कोत्तालो करीत रावलो. दूख आसली खरें पूण खुशालकायेन बदल्ली. ताचे भेटे केल्यार तो म्हणटालो तूं को हांगाय पयलो जातालो. हें ताचें उदारपणा खातीर आमी देवाक ताजे पासत दिनवासता. सादेपणान ताणें आपलें जिवीत सारलें. जाय तें एकठांवूंक ना पूण थोडेच वस्तू आसल्यो त्यो बऱ्यो करून माणसुगेन मांडून दवरतालो. नितोडसाण ताच्या जिवितान बरी दिसताली. भितरल्यान आसा तें भायल्यान दिश्टी पडटा. भायल्यान नितोड जाल्यार भितर काळजा म्हणत नितोड म्हूण आमकां खात्री जाता. ह्या बरेपणाचो देवान ताका इनाम दिवचो. ताच्या गोच्यांक भयणींक भावाक आनी ताच्या दाक्षिऱ्यांक ह्या ताच्या भावाच्या मन नाकल्यान जायती दूख जाल्या. आज आमी जाबाब घेतला. हो जाबाब ह्या स्तोत्रकाराचें दूख परगट्टा आनी त्या दुखान तो म्हणटा सायबा म्हजो आत्मो तुका उबारता. ह्या दुखा वेळार आमी दुकान आसलेली देवाक उलो मातसो. तोच आमची बुजवण आनी दोळ्यार तोच आमकां ओकोत लायतलो. फावसरल्या काळजांक तो ओकोत लायता. ह्याच बरवाश्यान आमी आमची चांट मारुया. आमी सगळीं पुनर्जीवनपणाची मनशां जावं जिवीं जावं मेलोनी आमी सोम्याची. राहुल आमचो भाव पुनर्जीवनपणाच्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणांत वांटो घेवंक गेलो. आमी एक दीस वेतऱ्या राहुलाच्या बऱ्या जिविताची देख घेवन आमी भाग्यवनपणाचे पावणे चडूंक
राहुलाचें मरण आमकां एक खुणा आनी उगडास. सगल्यांक कसलेय भाशेन फादर राहुलाची सेवा कोत्तेऱ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद तुम्हा सोमेस्तांचेर आसचो. देव बरें करूं. शेवटाचें गायन आमी गावया, सगळीं उबी रावया. गायनाचो अंक K4. जिविताच्या जिवितांतू तुझेंच जिवीत म्हाका लाबोय. उजवाडाच्या उजवाडांतू तुजोच उजवाड म्हाका दाखोय. वाटसुऱ्याच्या सांगात्यातू बापा सुरशी म्हाका पावोय. जिविताच्या जिवितांतू तुझेंच जिवीत म्हाका लाबोय. उजवाडाच्या उजवाडांतू तुजोच उजवाड म्हाका दाखोय. वाटसुऱ्याच्या सांगात्यातू बापा सुरशी म्हाका पावोय.
मातीची केल्ली ताची कूड आनी मातीक लायता पुण्यकांतलो प्रथम शिवण जाल्लो जेसू आमची गिनाची कूड आपली कुडी सारकी अग्नाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सोमियाच्या आदन करुया सोमी आपले शांतीन ताका भेगोव आनी माण दिसा ताची कूड पुन्हा जिवंत करू आमच्या भावा पासून आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जिवंत कोट आनी जिवीत म्हाका सत मानता तो मोर जाल्यार जी येतलो आनी म्हजे ताय जी येता आनी म्हाका सत मानता तो सासनाक व्हरचो लाजाराच्या फोंडार तुरडलो सोमिया आमच्या तुका पुसून मुखार तुवें मेल्ल्याक जिवंत केल्याय आमच्या बाबाक सासणेक जिवीत आपले पाप रोडल्या चोराक तुवें सर बसयलोय आमच्या बाबाक तुज्या राज्यांत घे आमच्या बाबाक बावतिजमा वरवीं तोड केलोय आनी पवित्र तेलान ताची मोर मारली तुज्या भाग्यवंताच्या सोम्यान ताका एकठांय आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय ताका तुज्या सर्गीच्या जेवणान पोसलोय आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या भोकरून करची भाव भयणा बाबार्थाचे नोदरेन उजोडेन आनी सासणीक जिविताच्या बरवश्यान आमकां धीर दी जायत्यो आमची कोर्स अनुभव करून देवाची काकृतीक उलो करून तीच काकृत देवाची आमच्या बाबाक आमकां पावसाव आनी तोच सर्गीचो मुकुट मेळून घेवंक सुया शिकले मागणे बापाक बरयला रान सुटतना पयलींच जेजून जिवांच्या पोती मनीस कुळार हांव मारयेच्या हातांत केली तर आज होच आमचो यादीक भाव तेच मारयेच्या हातांतल्यान जेजूशी सासनाक भोगूंक पावच्या तेच मारयेच्या उतरांनी तूच करून मारया सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ल्या चाकराची काकूट कर आपल्या कोन्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी कोशीक पाडूंक ताका मन आसली खऱ्या बाबार्थान हांगा ताका बाबार्थता एकठांयलो तेच करी तुजे काकलुकीन सर्गीन देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळूं क्रिस्तांवांच्या सोडना वरवीं सासनाचो विसव सर्वेस्परा ताका
tribute to our uncle, Father Raul Colasso. Uncle, we still can't believe I'm writing a tribute because of your passing. Words cannot describe this difficult moment, but if this is the last time we get to say goodbye, then we know we will do so with the knowledge that we consider ourselves blessed to have lived this life as your nieces and nephews. You touched so many lives by your selfless and countless acts of kindness, always giving and never expecting any favors in return. You dedicated to a cause what was set you apart. For every parish you worked for, you laid the path for others to succeed. The benefits of your hard work is a living testimony. Uncle, you were and will always be an inspiration to the entire family and everyone who worked with you. You have left a void in the family that will never be filled. While we mourn today, we also take comfort in the fact that your mission on earth have been fulfilled. We thank the Lord for your life and bid you farewell until we meet again.